पहिले वसप गणना पुस्तकांतले वसप सर्वेस्परान मोयजेक म्हळे आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखा म्हळसो प्रकास तुमचेर फांकू आनी तुमची दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुकामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. अशें ताणी म्हजें नांव इज्रायलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतर. तुमची जवाब जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. दुसरें वाचप सांत पावलान गालातकारांक बरयलेल्या पत्रांतलें वाचप. पूण नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्रा खाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रा खाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायसासो वारसदारी तूं जालाय. देवाचें उतर सांत लुका प्रमाणें शुभवार्तमान. गवळ्यांनी धांवाधांवी वसून मोरयेक जुजेक आनी खावणेन न्हिदलेल्या बाळकाक देखले. बाळकाक पळयतस ताचे विशयांत देवदूतान सांगले सक्कड तांकां समजले आनी गवळी सांगताले ते आयकलेली सकडां आजाब पावली. पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजांत जगून दवरून त्यो आटयताली. शेकी गवळी आपले आयकलेल्या आनी पळयलेल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटी गेले. सगले देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडल्ले. बाळकाक आठवो दीस भरतस ताका सुन्नत करतना जेजू म्हूण नांव दवरले. हें नांव तो गर्भी संभवचे आदीस देवदूतान दिल्ले. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान.